म्हज्या पयले कवितेचें नांव जें म्हजे कडेन येवची नात. म्हाका झाडांक मेळपाक जाय. झाडांच्या झाडांतलें गीत आयकूंक म्हाका झाडांक मेळपाक जाय. म्हाका खबर आसा झाडां म्हजे कडेन येवची नात. सदींच्याच यातनांनी भरिल्लें मोनेपण सांबाळपाक झाडां दीस रात बिजी आसतात. संवसाराचो बॅलन्स सांबाळटात. म्हाका झाडांक मेळपाक जाय. झाडां मनशांच्याकय शाणीं आसतात म्हण. झाडांच्या अंतरंगांत वणू घालून पळोवपाक जाय. झाडांक दुख्ख आसता. काय चकचकपी कुऱ्हाडीच्या भिरांतीच्या केळांच्यांचो फक्त कलकलाट. हात लावन स्पर्शांतल्यान व्यक्त जायसर घडये संवसाराच्या पांचवेपणांतच तांचें सूख आसूं ये. सावळी नाशिल्ल्या नश्टारण्यांत घडये नाशिल्ल्या सुकण्यांचो बेसूर चिवचिवाट. म्हाका दोंगर दोंगुल्ल्यांक मेळपाक जाय जे सुशेग कांय रडपा खातीर मूठभर एकांत घेवन बसल्यात. हाचे विशीं उलयतलोच. छिन्नीच्या घाव्यांनी मारिल्ल्या फातरांच्या केळांच्यांकय स्पर्श करतलो. म्हाका खबर आसा दोंगर दोंगुल्ल्यो म्हजे कडेन येवची नात. तांचे कडेन वेळूच नासना प्राकृतीक सांबाळपा मुखार. तांच्या हड्ड्यांत कितें कितें पूण दडलां काय. दुश्काळ, आतंक, महापूर हांचे सावन राखण करता करता घडये दळदिल्या समाजाच्या भलायके खातीरच होरायता आसूं ये ध्यानस्थ जावन मळबा कडेन. म्हाका खबर आसा शर्त सळसळत वचपी न्हंय म्हजे कडेन येवची ना. न्हंये भशेन लोकांक मेळपाक म्हण म्हाकाच वचपाक जाय तिचे देगेर. सर्वकालीन प्रार्थनेचो स्वर आयकतना उदकाच्या आदीम रुचीचो इतिहास याद करपाक. घडये पेंवपाक, घडये प्रतिबिंब जावन चंद्र सांजेचें मन रिजवण करपाक. आनी समंदिरा कडेन धांवपाचें कोडें सोडोवपाक. तिच्याय कडेन तसो टायम नासना फालतूपणांत वेळ वगडावपाक. आनी घडये प्रगतीच्या नांवा खाला अस्तित्वहीन जावपाक. उनत, सुकणीं, माती, मळब हांकांय वगडावपाक पर्याय ना म्हण. जे एक सारके कामांत लागिल्ले आसतात तांकां हांव वचून मेळत रावतलों एका गरजेच्या कामा भशेन. तुमकां म्हजो मनीस आसपाचो संशय येवचे पयलींच निरंतर. मुखावयली कविता चित्र. हें चित्र काडून केन्ना पूण सोंपतलें काय. चित्रांत एक बायल केन्ना सावन उबी आसा आनी प्रतीक्षेंतलो एक दादलो. वयर मळबांत मोगाचो साक्षीदार चंद्रीम आसा. दोगांयच्याय मुखार अखंड कोसळपी समंदीर आसा जाची पलतड आयज मेरेन कोणेंच मापली ना. आनी आडे कडेक दिसतात ती विन्सेंट व्हॉन गॉगान पिळिल्लीं झाडां. हें चित्र काडून पुराय जायतशें दिसना. समंदिराच्या पलतडी कितें पूण आसतलें काय. खुबश्या गजालींक जाण जावप, थंड वाऱ्यान येवप, शिडांत भरून मळबांतल्यान लारां वयल्यान, लारांच्या फुलां वयल्यान, दोगांयच्याय मदल्यान माडांच्या बेसांत. सवणीं मळबा कडेन मोग करतात. नुस्तें उदका कडेन, झाडां जमनी कडेन, पूण ती शब्दांनी सांगनात वा रंगांनी कळयनात. मारियो मिरांडाच्या बलकांवार बशिल्ल्या वाऱ्या वयल्या गजाली मेरेन अशा खुबश्या गजालींनीच चित्र तयार जाता. म्हणून म्हणटा हें चित्र काडून पुराय जायशें दिसना. हें चित्र कमीच कमी रंगांच्या शब्दांनी काडपाचो हावेस बाळगून आसा हांव. एकच गजाल न्हय तर गजालींच्यो गजाली सांगपा खातीर म्हजे रंग तयार जातले काय ना हेंवूय हांव नकळो. एंटोब मेंटांतल्या मायकल अंजलोन सोडून गेल्ल्या क्रिस्ताच्या पार्थिवा मुखारूच हांव देमी मारून आसा. हें चित्र काडून पुराय जायशें दिसना. चित्रांत चंद्रीम आसा आनी चंद्रिमा कडेन रस्तो नासतनाय तीं दोगांय खुबदां चंद्रिमाचेर वचून आयल्यांत. तशें पळोवंक गेल्यार दरेका कडेन आपलो असो एक चंद्रीम आसता आनी आपआपलें मळब. मोवाळ सैमांत ती मोगाळ उलयतात घडये दोळ्यांतल्या नदरांनी, घडये शरिराच्या अधांनी. एक अचित्रीत परायेचेर गुस्तांव क्लिमटाच्या चुंबना मेरेन हें चित्र काडून पुराय जायशें दिसना. खुबशे रंग तांच्या मोगा खातीर जाये. मोगाचें प्रतीक चंद्रिमा खातीर जाय. सैमाच्या सांगाताक जाय. दोगांयच्याय दोळ्यांत अक्षितीज शिपडिल्लो हो समंदीर तर एक कविताच कसो. तांच्या मनांत अव्याहत कोसळपी आनी शब्दांनी सांगपाक न जमपी तांच्यांतले रंग. तशें पळोवंक गेल्यार कवितेनूच कितल्याशाच चित्रांक एकठांय करून दवरलां. जळपेवपी पातकोड्यांच्या झिलींनी आनी घडये लक्ष्मण पैच्या जिविताच्या झाडार हें चित्र काडून पुराय जायशें दिसना. खरें दिसना न्हय की एक चित्र लेगीत जावंक शकता एक कविता कोणाचे तरी मनांतली घडये पुराय जावपाची अस्वडी. मुखावयली कविता वारो. तुमी पळयलां न्हय तें जळून खाक जाल्लें सरण. पळोवन घेयात तें सगळें सगळ्या सयत. घडये आतां वारो येतलो आनी उडून व्हरतलो सगळी सारी ना नपैत करपाक. जाचे विधींचे हक्क कोणा कडेन आशिल्ले काय हें चिंतपाक आतां कांयच अर्थ ना. चल आमीच घेवया ती राख मुठी मुठींनी. हे अस्तींत आसा एक वेदनांनी भरिल्लें जिवीत.
सुकोवन गेल्लीं दुखां आसात, लुप्तबायेन वाडयल्लें एक सपन आसा आनी घातपातान चिड्डिल्ले ऋतू आसात. तरी ज्वालामुखीच्या किटीची अजून धग आसा, तसो थंड पडिल्लो मेल्ल्या समानूच आसता. पळयात ह्या अस्तिनी भळबळपी रक्ताच्यो धारो, धार धार नदरो जाणी पळयल्लो एक भव्य दिव्य फुडार ह्या भुंयेचो, जाचेर मनीसपण फुलतालें फळटालें उंता भशेन इश्टा वांगडा, जाई जुई भशेन इश्टिणी वांगडा, सावळे भशेन आवय बापाया वांगडा, सर्व समावेशक एकाच मळबापना तांच्या उस्कारा सयत. इश्टानो, घातकी पातकी ह्या विध्वंसक वाऱ्याक आडयात आनी सांबाळात ह्यो अस्ती, धावय देखांतल्यान फळफळपी वसंत. हो त्या वर्साचो पावसाळो, म्हजी मुखावली कविता. हो त्या वर्साचो पावसाळो जो आयच्या पावसाळ्या वांगडा झडत आसा. काल घडये खुबदां पृथ्वीराज चौहान सोडून आयिल्लो घोरीक सत्रेंत धरून मळिल्ल्या रस्त्या मेरेन, आनी हांव एका अनवळख्या पाख्यापणा मोजून मापून पावलां मारीत आशिल्लो. पाख्यापणच्या आसोराच्या तितल्याच जागेंत अस्वडीच्या पृथ्वीराज चौहानाच्या परत येवपाच्या प्रतीक्षेंत हांवें कितलींच शतमानां घालयलीं. पाख्यापणच्या शतपावलींच्या उपरांतूय जाणवलें की पावसाची थांबपाची लक्षणां नाशिल्लीं. तशें पावसा पयलीं शेताक मातशी वंय घालपाची उरिल्ली. कोणाल्याय गोरवांक आतां उबी पीक मेकळी आशिल्ली. प्रश्न म्हज्या पोटाचो आशिल्लो. तशें पळोवंक गेल्यार कितलींशाच युगांसावन हांव म्हज्या पोटाचें चिंतीत आयलां. तशें पोटा शिवाय आनीकय खुबशे प्रश्न आशिल्ले चिंतपाक, पूण ह्या पावसान म्हाका विटोवनूच दवरिल्लो. बांय उसपोवपाचें आशिल्ली, घर शिंवपाचें आशिल्लें आनी थोडीशी फुरसत पुरूं येताचें चिंतपाक. मागीर आनी कांयच उपाय नासतना म्हाका जयचंदाच्या सत्रेंतल्यानूच परतवचो पडलो. घोरी कडल्यान गजनीचो इतिहास वाचपाक आनी अणभवपाक शेर सिंग राणा. तशें ह्यावूय वर्सा भिजोवन घेवपाचे उरले दोळे परत एकदां ह्या पावसांत. आनी नकाशाच्याकय खूब व्हडलो आशिल्लो हो देश व्हांवत वयतालो. तिस्त्यान तिस्त्यो जाल्ल्या काळजान गंध, रूच, उदक, वारो, आवाज ह्या सगळ्यांचो एक खास गुणधर्म वगडावन बशिल्ल्या म्हज्या नासपांत. आनी त्या दरम्यान युगांय अशींच व्हांवत गेलीं, आपली जाग कळपाक दिनासतना. वाऱ्याचे सावळे सयत आमी आतां पाशाणेक हुपून खूब मुखार पाविल्ले, खंयची तरी दुर्गंधीयुक्त इतिहासा खातीर, जंय सभ्यतेचोच चिखोल करून बशिल्लीं मनां हातांत हात घालून चलतालीं. हांव याद करून पळयतां त्या धाग्यांक, जोडटां मोडटां उज्यांत वितळपी तांचो अर्थ. निसंदर्भ जाल्ल्या पावसाच्या आवाजांत हांव म्हाकाच सोदतां. हो त्या वर्साच्या पावसाळ्यांत आयचो पावसाळो झडटालो, जसो हांव आयज पळयतां आयच्या पावसाळ्यांतलो फायचो पावस, घडये त्याच वर्साचो.